की कोण एक्टीव आसा ताका अरेस्ट करता म्हणून आतां आमी PIMर गेलो तेन्ना सांगलां की जो एक्टीव आसा नायक ताका अरेस्ट केल्लो आसा आनी तुमी ही मागणी केल्ली आसा मुखार तुमचें कितें आसतलें? बेजिकली आता अजून तुमच्या थ्रू आमकां कळटा की सोम नायक म्हणटा की अरेस्ट केला आनी ही बरी गजाल की देर आहे दुरुस्त आहे डिले जाला पूण अरेस्ट केला आनी मुखाल्ली फॉर्मेलिटी करपाक जाय आनी जे लिगल कोर्स कितें आसा तो फॉलो जावपाक जाय इतली आमची मागणी आसा. आनी आतां आमी काय सद्याक आमकां PI कडेन उलोवपाक जाय की आमकां फॉर्मेलिटी करतकीर आपयता उलयता पडटले पूण तांचे कडेन उलयतकीर आमकां सविस्तर म्हायती मेळटली. पूण आमची एकच मागणी आहा जी जो क्रायम हांगा घडला तो व्हेरी सिरियस ऑफेन्स आसा. खुबशीं कुटुंबां भितर इनवॉल्व आसा अशें आमकां आयकूंक येता. सो विक्टिमाक प्रॉपर तांची आयडेंटिटी डिस्क्लोज जायनासतना तांकां प्रॉपर न्याय मेळचो. त्या खूब जाणांक भिवून केल्लें आसा, खूब जाणांक नशेत केल्लें आसतलें, आमकां कांय ताची म्हायती ना. सो ती प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन जावचें, कसलेच पॉलिटिकल प्रेशराक ताणें बळी पडचो न्ही आनी विक्टिमाक न्याय मेळचो इतली आमची मागणी आसा. तेन्ना आमी ताका दिसतालें पॉलिटिकल प्रेशर आसा काय म्हणून तशेंच ताणें एक अपील केल्लें आसा जे कोण विक्टीम आसा तांच्यांनी सांगलें की आमी तितले हेल्प करतले पूण नाव खंय डिस्क्लोज जावचें ना अशें आमी पळय प्रत्येकान आपल्याचे घालून जर आमी पळयत न्ही आमी त्या पोजिशनाचेर आमचे भुरगीं तातूंत इनवॉल्व आशिल्ले आमची परिस्थिती कशी आसतली. कोणच विक्टीम आपूण जावन आनी त्या सोशल सेक्युरिटी मेळ्ळ्या शिवाय मुखार येवची ना हें सांगपाची गरज ना. विक्टीम दिल्ली आसतली, खंय मॅनेज केल्ली आसतली, तांकां एक आपल्याची लाज लज्जा म्हण आसता समाजा भितर आपल्याक कसो आमचो समाज आसली चलयांक जपून एक्सेप्ट करनात. सो एक खंय तरी एक भंय तांचे भितर निर्माण जाल्लो आसा. NGO थ्रू तांकां एक सोशल सेक्युरिटी एक कॉन्फिडन्स लेवल घेवनूच बऱ्या तरेन हे मॅटर हाताळपाक जाय जाल्यारच विक्टीम उलोवपाक तयार जातली. नाजाल्यार विक्टीम्स अशें आपूण जावन पुलिसांक ताणें अपील केली येतली. खंयच्या प्रत्येक कुटुंबाक आपली लाज लज्जा आसताच. ताका दिसता आपल्या चली लग्नाचें आसा, फाल्यां लग्न जावपाक जाय, फुडार आसा, सगळे विचार करतले. सो कोण आपूण जावन PIन अपील केलें, डिवायसने अपील केलें, ती विक्टीमचो लग्न म्हाका येवपाक ना. NGO घेवन तांकां कावन्सिलींग करून तांची मनस्थिती अंडरस्टँड करून तांकां त्या तरेन हाताळपाची गरज आसा. विक्टिमाक कॉन्फिडन्स लेवल वाडोवपाची गरज आसा. जाल्यार तो विक्टीम ओपन जातलो आनी ह्या जो ऑफेन्साक एक लास्ट कंक्लुडींग आमकां कंक्लुजन मेळटलें. इट वील गो टू लिगल कंक्लुजन. नाल्यार खंय तरी नाल्यार मागीर मदीं मदीं गुळगुळीत जाता. सो खंय तरी म्हाका दिसता तांकां बऱ्या तरेन मॅनेज करून हो गुंतो जो आसा सोडोवपाची गरज आसा. प्रतीक तुमी सकाळचे हांगा आसा आनी तुमची एकच मागणी आसली जो हें आसा कल्पित आसा ताका अरेस्ट करतलो. आज सोहम जो नायक आसा मादेगांवचो ताका अरेस्ट केला, पेपराचेर हिंगा अरेस्ट दाखयला, ते अरेस्ट करता म्हणलें आनी विक्टीम जे कोण आसले तांकां फूल सपोर्ट म्हणटसो आमी पुलीस करता म्हणटा ते फक्त आमकां दिवपाचें. आतां तुमी खंय तरी हेल्प करपाक शकतले पुलिसांक ह्या माध्यमांतल्यान? पयली गजाल म्हणल्यार हें दुर्दैवी जालां की मादेगाळ असली पवित्र स्थानांतल्यान हो भुरगो अशें करून वयर सरलो. हें पयलीं म्हणल्यार दुर्दैव. आनी 2-3 दीस जाले हांव खरें तरी म्हाका एक तरी न्हिदूय पडना आनी म्हाका अशें दिसतालें की हे फॅमिली ज्यो आसा तेंचे अशे व्हिडिओ हे भुरग्या फुड्यान आसा ते फॅमिलीचेर कितें वयता काय म्हणून. पूण आयज आतां PI तुमचे कडल्यान कळ्ळां की PI सांगता की ह्या भुरग्यां नांव सोहम सुशांत नायक म्हणून. ते हेजेर कळटा की मोरल ग्रावंड सुद्दां बापायन येवन अपॉलॉजी मागपा जाय. मागपा जाय अपॉलॉजी बापायन सुद्दां येवन बाबा हें आपल्याक चड करता हितून इक्वली जबाबदार आपूण म्हणून मागपा जाय. आनी नजर खंय आसलेली इक्वली भुरगीं जितली रिस्पॉन्सिबल आसता तितले पेरंट्सूय रिस्पॉन्सिबल आसा अशें म्हाका जाल्यार दिसता. हांव कोणीय अशें करून मुखार येता जाल्यार आमचें कडल्यान फूल ताका प्रोटेक्शन प्लस नाव डिस्क्लोजर जायना आसतना त्या विक्टिमा आमगे सपोर्ट आसतलो, सिंपथी आसतली आनी तेजे बरोबर पावला पावल त्या विक्टिमाक आमी मुखार आसतले अशें म्हणून आमी ह्या काकोडेच्या मादेगाळीच्या लोकांचें उतर आसा सामकें ठामपणाने आमी विक्टिमा बरोबर रावतले. पिवपाची हांगा गरज कोणाकय ना. हे विक्टिमा जाल्यार कसलीय ना. आमी ठामपणाने आसा. पुष्कळ बाब आमी एक नांव आयकतालें महानंद नांव हांवें आयकलां आनी आयज जर पळयत जाल्यार हो शुभम म्हणटो नायक जो आसा तो खंय तरी रिकॉर्ड ब्रेक करपाक वयतालो कितें आनी गांवचें नांव पेटरी केलां. कितें आसा पळय जेन्ना एकदां मनीस चुकता भुरगो तेन्ना तांकां घरांतल्यान तांकां समजोवपाचो प्रयत्न करपाक जाय ना तांकां प्रोत्साहन दिवपाचो. ते वारंवार जेन्ना ह्यो चुकी घडत गेल्यो तेजे कडल्यान आतां आमी ते मिडियांत प्रेसा थ्रू आयकता खंयचे चोरये बांदगडी आहा लाकडाच्या हे ज्यो गोश्टी जाल्यो आनी ते सुटत गेलो ताका प्रोत्साहन मेळ्ळो हे गुन्हो आतां हो मोठो करपाक.
तेन्नाच जर त्या भुरग्याक जर सारकी शिक्षा आनी त्या भुरग्याक योग्य ते जर हें मेळ्ळें जाल्यार ह्यो गोश्टी घडना आसलेल्यो. आनी सत्तेचो पावर खंयी उपयोग करपाक जायना. तुजे कडेन नशिबान तुमकां जर ती सत्ता मेळ्ळी आहा लोकांक काम करपाक वापरा, ना हे आतांतली लोकांची छळ करपा न्हू बायलांचे चेडवांचे. तुमकां आतां लोकांनी लोकप्रतिनिधी तुमकां लोकांनी निवडून दिल्ले हें करपाक. जे लोक जेन्ना तुमचे कडेन वेगवेगळी कामान वेगवेगळी परिस्थितीन लोक तुमचे फुड्यान कामां घेवन येता तेजो गैरउपयोग करपा लागून न्हू. जाता शक्य तो त्या लोकांचो कामाचो सुटाव करा आनी योग्य तो तांकां न्याय दिया. तुम्ही लोकांचे गोरगरीब लोकांचो बायलांचो जावं चेडवांचो गैरउपयोग केला आनी तेंचो फायदो घेतलोसो जालो ह्या गोश्टीच्यान. विनेश भाऊ, विनेश जे कारण जर घडला आयज खरें तर म्हळ्यार आमकां दिसता कुडचड्या काळिमा फसनाय अशी गजाली केन्ना हेजे पयलीं जाली नासतली. पूण हें जेन्ना पळयता तुमी लागींतल्यान पळयताले कळ्ळें तुका, कितें तूं मॅसेज दिवपाक पळयता पेरंट्सांक खास करून? पेरंट्सांक हांव एक मॅसेज दिवपाक सोदतां तुमच्या माध्यमांतल्यान की आतां फुडें हेज्यान फुडें ही परिस्थिती जेन्ना पळयली जाल्यार हें आतां जे आमी मुस्लीम आमगे भयणीच्यो बुरका घालून भोंवताय ती काळी घालून भोंवता. आमकां भगवो बाकी आमचे बाकी इतर आमगे हिंदू समाजाचे बायलो चेडवां भुरगीं आसा पळय तांकां सगल्यांक भगवो बुरको घालून भोंवचो पडटलो काय कितें कुडचड्याक. कारण हें आतां पळयलें जाल्यार ही विकृत मानसिकता ही विकृत मानसिकते आनी खंय अशा ह्या एक भुरगो अशी कांय तेगेले आनीकय फाटी आसपाक शकता तेका. सो तेका लागून आमगे आतां भुरग्यांक सेफ्टी जर करतलो जाल्यार ही यंत्रणा जावं सिस्टम हेजेर कांयच भरोसो दवरून उपयोग ना. आज आमकां पेरंट्स म्हणून प्रत्येकाक म्हाका एक चेडूं आसा आनी हांगा आमगे कितलेशे जाणां चेडवां आसतलीं जाल्यार ह्या सगळ्याक पेरंट्स म्हणून आपली भुरगें आपली चेडूं कितें करता आपले चेडो कितें करता खंय वयता तेजी संगत कशी हें सगळें लक्षपूर्वक बारीक तेजेर लक्ष दवरचें पडटलें. कारण आतां फुडें वचून जर मागीर वाट पांय खंय तरी एक पांय स्टेप चुकलो मागीर रडोन हो म्हणून कांय उपयोग ना. त्या खातीर हांव सगळ्या हांगा ह्या माध्यमांतल्यान सगळ्या पेरंट्सांक हें पयलीं अपील करता. दुसरी सुवातेर आज तुमी सगळे जमले आनी आमी कालच्यान हेजेर खंय तरी ह्या यंत्रणेचेर दबाव हाडपा खातीर आमी जे सगळे आमगे नागरीक आसा आमचे गोवा फॉरवर्डाचे विकास बाब आसा आनी हे सगळे आमचे नागरीक जे सामके जबाबदारीन आनी सामके आपली एक तळमळीन खंय तरी लोकांक जस्टीस मेळचो हे अन्याय जाल्या त्या भुरग्यांचेर जस्टीस मेळचो म्हणून जे हे जमले तांकां ह्या माध्यमांतल्यान सामके मना काळजांतल्यान एक धन्यवाद करता. कारण हे तुमीचे दबावा शिवाय हें शक्य जायनासलें. आतां आमी पियाक जेन्ना विचारलें की तुका खंयचो पॉलिटिकल पावर आसलो काय वेळ काडपाक तेणी ना म्हणल्यार एकच कितें फुडलो तुमचो स्टेप कसो आसतलो? फुडें स्टेप्स म्हळ्यार कशें आतां इन्व्हेस्टिगेशन कसो थोरो इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. इन्व्हेस्टिगेशन हें थरो जावपाक जाय. तूं खंयच हयगय केली वचपाक जायना. कारण आमच्या सिस्टमाक अशें आहा की ह्या सिस्टमा भितर इन्व्हेस्टिगेशन जाता सुद्दां एक पळवाट दवरली वयता आनीक गुन्हेगार खंय तरी एक्वीट जाता कोर्टां वयतरी केस उबी उरना आनी रोकडीच खंय तरी एक बरो कोणी लॉयर येता आनी ती टाक करून ताका भायर बेल आउट करता. सो हें जावूं जायना म्हणून हांव आमच्या लोकांकय सांगता की आमी हेजेर आतां हांगा जाली म्हणून कांय जालें ना. हांगा अशेंच आमची एकवट दवरया आनी ह्या गुन्हेगाराक सारकी कठोर शिक्षा जावतली हेजी आमी खात्री बाळगूत पर्यंत ह्या आमी सगळे एकवट दवरून आमी ह्या सिस्टमाचेर फॉलोअप घेत रावया. विकास बाब, आतां ते नॉन वेलेबल जे सेक्शनां लायिल्लीं आसा आतां ती कितली पर्यंत टिकोवन उरतली अशी दिसता तुमकां? कारण विक्टीम खंय तरी अजून मेळना. सो तुमचें कितें मत आसा? सुरवातेक हांव दैमीक फुडारी जो जाणें हें उजवाडाक हाडला तेजें हांव फुडारी न्ही फुडारी ताजें हांव खऱ्यांनीच अभिनंदन करता सगळ्याच्या वतीन. कारण ताणें हाडले उपरांत हो सगळो लोकांच्या नदरे मुखार आमी जागृत सगळे जाण आमी एकठांय आयले आनी हें आमी पावल मारलें. आतां ती भुरगीं कितली एजीची कितें ताजे प्रमाण ताका ती सगळे सेक्शन लागतली. कायदो आपल्याला बाजू करतलीच. त्याच बरोबर लोक म्हणून आमी नागरीक म्हणून आमची जबाबदारी कितें? म्हाका दिसता प्रतितान काल मेमोरंडम पयलींच दिल्लो ताका सुमोटो केस करून घेयात म्हणून. हें सगळें पळयतना हांव कितलींशींच वर्सां आतां कुडचड्यार रावतां. एक कुडचडकार असो म्हाका खंयचोच मनीस दिला कारण मनमेळावो मनीस सगळ्या कडेन वागता. अशी विकृती ह्या कुडचड्यार जल्माक कशी आयली हो मोठो प्रश्न आसा. ही विकृती कुडचड्यार नासली मागीर 2007 कितें तरी आयली आमी सोपली धरली परत ही विकृती तयार जाली. असल्या ह्या नराधमाक ही विकृती ही समाजाक आनी सांगता समाजाक काळीमा सोड ही लजेची गजाल इतली कुडचडकारां की कोणी जर कुडचड तुमगे तर ती केस घडली ती काय म्हणटालो तुमकां इतली लजेची गजाल आसा. सगळ्या लोकांनी एकवट दवरलो एकचार दवरलो. आमी ह्या केसीचेर आमची नजर आसतलीच प्रत्येकाली नजर आसतली की सरकार हाजेर कितें लक्ष दवरतलें.
हो PI जो आसा PI कशी ही चार्जशीट फायल करतले हाजेर आमचें लक्ष आसतलेंच. आनी हांव सगळ्या लोकांक अपील करता, तुमी एक पालक म्हूण तुमची जबाबदारी आसा ती जाणें विनेश बाबान सांगला ती तुमी पाळपाक पडटली. कारण आमकां खुबश्यो गजाली आयकपाक येतात की खुबश्या भुरग्यांच्या बद्दल आयकपाक येता आनी कोण इनवॉल्व जाल्ले तें आयकूं येता. म्हाका दिसता तुमी पालकांनी आपली जबाबदारी आतां पाळपाक जाय. कारण मोबायल आयिल्ले कारण इजी अवेलेबल जाता सगळें जाता. आनी पालकांनी एक आपली जबाबदारी म्हणून एक घेवपाक जाय. कारण ह्या गजालींतल्यान आमी कितें तरी शिकपाक जाय. सगळे रावले म्हणून आनी एक सगळे युथाक हांव सगळ्या कुडचडकाराच्या वतीन हांव धन्यवाद म्हणटा. कारण सकाळी आयिल्ले युथ मागीर घरा कडेन वचून परत आयले अजून पर्यंत आसात. पूण तुमकां सगळ्यांक एकदां धन्यवाद. देव बरें करूं. डिपान घालून दवरता.